महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक, अर्घा देवा बापाक, अर्घा जेजू क्रिस्ताक, अर्घा पवित्र आत्म्याक, अर्घा त्रिएका देवाक. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पराचे नावी येता म्हाका आदारे, ताणे रचला सर्ग आनी संसार. रचणाराक सत्माना, क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाक साक्ष दिया. जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं तावन आमी देवाचें उतर आयकलें. आयकलें गी? आयकल्यार मात पुरो गी, पावना न्ही गी. आयकुया देवाचें उतर. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र, आवाजवर 15 ओळ 2 एक पटी आयकुया आनी मुखार मागीर या आमी. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15 वर्स 2 वास. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार. हांवें परगट केल्या. कितें परगट केला? सांपावलान कितें परगट केलें? मोगाच्या सुवार्ता वैमू संदेश ताणें परगट केला आनी तो संदेश तुमी कितें करीत? परत वास. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार. तशीच ती तुमी सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटे. हे गरज आसा. देवाचे उतार आयकल्यार मात्र पावना. हांगा ही शिकवण आयकल्यार मात पावना. त्या शिकवण्या प्रमाणे तुवें आनी चलता आसतना आमकां तारण मेळटा. परत आतां वाच सगळी ओळ. हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडतेल्यात. तिचे वरवीं म्हणजे त्या संदेशा वरवीं तुमी तारण जोडतेल्यात. नांतर जालें तुमचो भावार्थ निर्फळ जातो. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, कसलें एक उतर सांबावलुचें पळया. आज ही बाग आमकां तोमासाक मेळोना. बाग व्हड पत्रापान सांगला न्ही, आमकां हें बाग. आज हो संदेश जेजूच्या जीवनपणाचो संदेश या सकाळी आज दनपारां आमी आयकल्लो तो संदेश आमी तो पाळटा तर आमकां तारण आसा. आमकां मरण ना. ह्या मरणांत आमी तारणांत आमी जिवचें जावन जिवंक आमकां फावो जाला. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आज सकाळीं पयली शिकवण तुमी कसली आयकली? कसल्या विशयान आयकली? आमकां आमी तयार रावो जाय. कित्याक तयार रावो जाय? संवसारांत भोवंक न्ही आनी खंय वचूंक न्ही, सोम्याक मेळोंक. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका, जेजूक मेळोंक जाय. परत परत सदांच म्हाका जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका, जेजूक मेळोंक जाय. परत परत सदांच म्हाका या जेजूक मेळोंक. अशेंच जाता की सकाळीं आमकां बऱ्यान आमकां सोडोवन सांगला वय मू आमी तयार जावता वय गिना. खंय वचोंक आमी तयार जायनासतना येवंक जाता की. आतां आमी रेती घेता तयार जायनासतना आमकां येवंक जाता की. अशेंच उठून धांवन येवंक जाता की. खंयसर वचोंक जायना. पूण तर जेजूच्या मोगांत आमी येता आसतना कितले तयार आमी जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. पूण ही तयार जावंक आमकां वाट कोण तें आमकां दाखोवन दिलां वय मू. जेजू जावन आसा आमकां वाट सत, वाट जिवीत. तेंच जेजू जावन आसा सत जिवीत. आनी खंयचें आनी वाट दुसरी वाट ना. एकच वाट. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धन्या. म्हज्या जिविताची एकच तो वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट. म्हज्या जिविताची एकच वाट, म्हज्या जैताची एकच वाट. एकच वाट धरली सांपावलान. ह्या जुवानू, ह्या पेद्रुनू, ह्या जेजूच्या शिशांनी पयले जेजू जीवनपणाच्या पयले तांणी जायत्यो वाटो धरल्यो मोगाच्या भावा भयणी. आनी जेन्ना हें सत तांकां कळीत जालें तांणी कश्ट आपणायले, निंद आपणायली, पूण वाट धरली खंयची? सताची वाट. जेजू जावन आसा ती वाट सताची. आनी त्या सताच्या वाटेन तांणी जियोंक फुडें सरले. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी तयार आसूंक जाय. आमी तयार ना जाल्यार काल सांगल्यार मात पावना, आयकल्यार मात्र पावना. आमी तयार आमकांच आमी करूंक जाय. पळया
आमी संवसाराच्या खंयच्याय सांदी मुल्यांनी गेल्या रे आमकां संदेश बदलता की जर संदेश बदलला तुमचें जिवन व्यर्थ जातलें. खंयसरी वसा खंयसरी येया संदेश तोच कोण जीवन जेजू. हांगासर आमी परगट करता तोच संदेश जीवन जेजू. तोच मेरे बरं जिवंत आसा. त्या जेजूक आमी परगट करता. त्या जेजूक आमी साक्ष दिवन कित्याक सकाळी आयकलां मनान चिंतलें वय मू दोळ्यान पळयलें नाकान हुंगलें तोंडांत केलें वय मू. हे आमी समजनासतना पळयनासतना हुंगनासतना खायनासतना आमी आमकां जाता की जें कितें हांगासर देवाच्या उतरां मुखांत आमी तें पळयलां समजलां हुंगलां केलां तेंच तुमकां परगट करता मोगाच्या भावा. आनी कांयच ना. हें जावन आसा सत हें जावन आसा जिवीत. इस्सू वाट जेजून आमकां दाखयल्या देखून तयार रावंक जायचें वय मू. आतां त्या पळयत पुस्तका आसलो तें दाखलो आमी काणी घेवया कशें तयार जावचें गी म्हूण. कित्याक म्हळ्यार जर तर तूं तयार नाय त्या सर्गींचो तो संदेश म्हणजे देवाचें राज संदेश म्हणजे तेंच सर्गींचें राज ते राज आमी जोडूंक केन्नाच शकना. जर तर आमी तयार ना जाल्यार आमी आयकल्या ती वपर 10 देडयांची वय मू. 10 देडयां पैकी 5 बुदवंत 5 बुध नातले वय मू. म्हणजे अर्थ कितें बुदवंता लागीं दिवे आशिल्ले दिव्या सांगा त्या कोळसुले आनी तेल आशिल्लें वय मू. पूण बुदवंत नातल्या लागीं कितें आशिल्लें दिवे मात आशिल्ले दिवे पेटताले. पूण तांणी हे दिवे पालवतात म्हणलें ज्ञान तांकां नातिल्लें समजण तांकां नातिल्ली. कित्याक दिवे कोणा लागीं तेल आसा कोण बुदवंतात तांणी पळयल्लें हुंगुल्लें मागीर केल्लें आनी खाली डायरेक्ट केलें म्हूण तांणी खाली दिवे माताड तांकां ही समजणी ना. खंय लेट जालो जाल्यार आमचे मनीस आमकां येता म्हणलो केदळ येता. पळया ही शिस्त कित्याक म्हळ्यार कोण ह्या सोम्याच्या हांगासर येवन देवाचे उतर खुद्द ताणें स्विकार केल्ल्यांक एक शिस्त तांकां कळ्ळी जाल्या वय ही शिस्त हांवें म्हज्या जिणेंत ती घट्ट करून दवरल्या. कोणें एक म्हाका टायम दिला त्या टायमाच्या 5 या 10 मिनटां पयलें वचून पावता शिवाय टायमा उपरांत हांव खंयसरी वचना. आनी थोड्यांनी सांगचें ना सायबा 6:30 म्हणा न्ही तें सुरू जावन 7 जातात. ती कितल्या वरां सुरू करून दिता म्हाका आपोवणें दिल्लें आनी कितल्या टायम दिला 6:30 दिला त्या 6:30 5 या 10 मिनटां हांगा आमकां सकाळीं 8 वरांक आपोवणें वय म्हूण जेजूच्या पांय 8 वरांक सुरू जाता. पूण हाच्या आमकां अवकाश आसल्या बरोबर हांव सकाळीं सांगना थोड्यांक पयशे आसात या घरचीं कामां आसात हांव कांय सांगना. पूण अवकाश आसल्या बरोबर आमी येता ना वेळार येता. हें एक शिस्त आसा मोगाच्या भावा म्हणून जी कोण हें देवाचें उतर स्विकार करतल्याक ही शिस्त बऱ्याक पडटा. हे वायट पडना. देखून तयार रावचें. पळया कश्यो त्यो थंयसर त्या 5 देडी लागीं बुध नातले लागीं तेल नातिल्लें आनी कितें जालें होरे त्यो गळाय जालो. आतां गळाय जालो म्हणून हांगा वातीक आनी पालोल्यात गी आनी पालो न्ही जाय की पालोवचे आसलें न्ही गी बुध नातले आनी पालोवनात. थंय बुध आसलेल्यांचें पेटतात हांगा बुध नातल्यांचें पेटोवन आसात आनी पालवो पेटोवन न्हू हांगा वाती तांचे पालवल्यो उरतात गी पालवले वय म्हूण. पूण मध्या रातीर होरेत येवचो वेळ जालो. आतां वेळ जाता आसतना हांगा उठल्यो हांकां न्हीद पडिल्ली हांचे दिवे पालवल्यात हांगाय न्हीद पडिल्ली पूण हांचे दिवे पेटनाशिल्ले हांकां खंय भिरांत ना. कित्याक पटापट ताणें तेल वचून तेल आशिल्लें आनी त्या लागीं म्हणटात आमकां तुमच्यांत आसलें इल्लें दिया. जायना बाये जायना बाबा तुमकां आतां दिवंक जायना. तुमी तयार रावचें आशिल्लें. आतां तुमकां आनी आमकां म्हणटाना हें पावचें ना. तुमकांय ना आमकांय ना. कित्याक आमी जागृत केल्या आमी तयार आसा. आमी सोम्याच्या त्या राजान भितर वचून आमकां तो होरेत मेळोंक आमी तयार आसा म्हूण त्यो बुदवंत म्हणटात. पूण कितें जाता देवाचें उतर आयकुया माथेवाच्या शुभ वर्तमान 25 8 मुखार 13 अनुसार आमी आयकुया. मॅथ्यू 25:8-13 अनुसार आमी आयकुया. तवळ बुध नातल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया आमचे दिवे पालवतात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या चडशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें. मोलाक वचून विकतेल्या लागीं मोलाक घेवंक वचा तुमी म्हळ्यार आमकां दिवंक जायना. तुमी वचून मोलाक वचून हाडया. आतां मोलाक वचून म्हणून आतां खंय तरी बेतना तांकां जाता गे मागीर कितें जाता मुखार. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलो होरेत आयलो ती गेल्यात मोला काडूंक. आतां मोला काडूंक गेल्ल्या वेळार
तांकां वेगळी येवंक जाता की जायना हांगा होरेत आयलो आनी दार दांपलें मुखार म्हणटा आणि आयत्यो असलेल्यो देडयो ताचे सांगता लग्न सला भितर सरल्यो पळय हांगा तयार आसात केदाळा येवन दी होरेत वय मू आतां होरेत म्हळ्यार कोण हांगा आतां ती वोपार वय पूण त्या वोपारीक हांवें तुवें कोणाक सरी करा त्या जेजूक सरी करची वोपार मोगाच्या भावा म्हणून आमी तयार आसा आमकां भिरांत ना तो केदाळा येवन दी आमी तयार आतांच हांगा आसा सौम्या हांव म्हळांक ना कोणें वडो आयकलां इजायान म्हणलें वय मू तेंच सर साम्योला म्हळांक ना उलय सर्वेस्परा आयकता तुजो साकोर आसा हांगा सेवक आसा म्हाका धाड हांव येता आज असेल जिवीत जायचें हे कोणाक साध्य कोण तयार आसा तो मात्र सांगूंक साध्य तयार नासलें सांगूं जाता की आतां आमी म्हणटा आज पात्रांव उलो दिलो वेळ आसुल्लो साक्ष दिवंक या देव कोणी तयार ना ते कोण जावं ना हांगा कशें कळटा वय मोगाच्या भावा म्हणून कोणाक धैर आसा कोणाक धैर ना म्हणून हांगा कळटा मोगाच्या भावा म्हणून कित्याक आमकां धैर ना आमी तयार ना देखून म्हणटा तयार जाया सोम्याक साक्ष दिया आनी मुखार आनी दारवटो दांपलो थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सैबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना पळ्या असली परिस्थिती असली घत आमकां येतली जी कोण तयार आसा तांणी भिवची गरज आसा की केद्दांय भिवची गरज आसना दारवटो दांपलो म्हणचे ना दारवटो आमकां सदांच उक्त आसतलो दारवटो आमकां कोण तयार आसा तांकां दारवटो उक्तो आसा आनी मुखार देखून जागृत रावा देखून म्हणटा देवाचे उतार जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण आतां तो दीस ती घडी खंयची म्हूण तूं आनी हांव जाणावंगी आमी जाणावंगी आमकां केदाळ आमी कोणाचें मोर मेळटा हो ताचें जालें पूण तुजें म्हजें केदाळा आमी नेणाव पूण ते विशयी न्ही आत्मीक रितीन आत्म्यान आमी जियेतेली मनशां आमी सोम्याच्या शेतांत जियोवची मरची न्हय कूड मरता आत्मो मरसो न्हय ह्या आत्म्यांत आशिल्ल्या देवा सवें तो आत्मो जावन देवा सवें आमची कूड आत्मो आत्म्या रुपार जर तर आमी आसाव आमी केन्नाय तयार मोगाच्या भावा भयणीनो आमी तयार आसावंगी ना तुमी तयार आसात की आसात ना जाल्यार परतून आयकूंक पडटलें आतां उतर 10th वास 1 Corinthians 15:2 आतां परतून आमी आयकोवचें पडटलें ना तर आमकां न्हीद येता जर तर तुका न्हीद येता साश्टाची न्हीद तुका जाय की टेम्पररी न्हीद जाय तुमकां साश्टाची न्हीद की टेम्पररी न्हीद जाय म्हाका सांगा सांगा टेम्पररी जाली चूर जागे दोळे उक्तेच दवरा बंद करिनाकात आतां आराधना करिना आमी स्तुती करिना देवाचें उतर आयकात हांव तयार जावचें म्हळ्यार कितें ही वपार तुमकां सांगतना तयार म्हळ्यार कितें हांव जाणा दनपारचो वेळ निसतो वेळ घरांत आमी आसतना 1 हप्तो जालो आदल्या हप्त्या आमकां रिती करून मेळो ना एक दीस सुकलो वय मू आतां सोय जाली आदल्या शुक्रार न्हिदल्या न्ही फादर ब्रदर आज आमकां तशी न्हीद येता आतां तुमी सारलें सांगता तुमी निदान हांव तें सांगचें न्ही पूण तूं आनी हांव तयार आसा गी सम्या मुखार तुवें आनी हांव तयार जायचें आनी त्या वेळार तुका कुशीसो येवन कुट्टी ना हांगा आमी सांगता हाळे ती केशी कुट्टी म्हणून पूण त्या दीस तुका कोणी कुट्टूंक येवचो ना आनी कुट्टीला तुका जागी जावची ना तुवें पयलेंच तयार जायचें हो संतोष तुका जाय हो संतोष आपणायल्ल्या बरी तुमकां सांगूंक शकता मात्र न्हय ना तर जायना मोगाच्या भावा भयणो ही न्हीद केदळ म्हणसर आमकां जळारी सगळ्या न्हीद येता की हांवें म्हणचे जळारां उक्ती दवरची बरी की म्हण दिसता कित्याक म्हळ्यार जळारी भितर येतात आमकां न्हीद होडनात मनीस जळारी बी येता पूण देवाच्या उतरां बी येना वास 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 हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जोडटले आतां चिंती आमी जेम काडटा आमकां कितें कळटालें गी कळटा गी तर कशें तुमी तयार जातल्यात आमकां मेळचो थोडो वेळ आतां आज म्हाका 10 मिनटां चड मेळ्ळी कित्याक कांय हांगा साक्ष ना कांय ना 10 मिनटां चड देवाक अर्घ दिता हांव आजे 10 मिनटां तुमचे कडेन जेजूचें उतर उलोवंक म्हाका अवकाश मेळ्ळो पूण तुमी आयकूंक आसा की ना आतां हांव हांगा न्हिदलो तुमची जेम पळयता म्हाका काय न्हीद सकाळीं आयकलां वय हांवें जेम काडल्यार कितें जायत तुमी सगळीं उठून बस उबे रावतल्यात हो ब्रदर गेलो तुमी तक्षण सांगता एनाउन्स करून जाता मागीर नाड पळयना काय पळयना ब्रदर गेलो हांव भायर संतोशान आसतलो तुमी दुकान आसा ओ म्हजो ब्रदर गेलो गी म्हूण पयले म्हजे भायर बोंब ओ म्हजो घोव गेलो गी म्हूण वय म्हणटात की ना आतां आमी म्हूण देवाचें उतर आयकून आमी धैर्य जाल्या वय पूण ती घडी येतना कशें जातल्यात कोणी म्हण सांगतले की म्हजो भाव जेजू हरशीं गेलो संतोशान हांसून सांगतल्यात की हांगा सरलीं जर सांगा नाल्यार सांगूं तुमी सगळ्या जाय मुगाच्या भाव कित्याक सांगूंक शकता म्हळ्यार आमी तयार आसा
हंगा वासा सोम्या हंगा वासा सोम्या हंगा वासा सोम्या हंगा वासा. आम्ही बियोंची मनशा बियोंची नाही, आम्ही दैराधिक आज ताच्या येण्याक राखो रावचे ते पुनर्जीवन पण जावन बरोवसो दिल्या जेजूक आम्ही सदांच ताका महिमा दिवची. देखून मगाच्या भावा भयणीनो, या जिविताच्या उतरांक या पुनर्जीवनपणाक साक्ष दिचे की नाका. पळय जुवान कशी साक्ष दिली मगाच्या भावा भयणो. जुवांचे पहिले पत्र अवस्वर 1:2 वास. फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 1 and 2 पळया. जीवित प्रत्यक्ष जाल्ले ते आम्ही देखले. पळया सकाळी सांगलो उडास दवरा, भावानी सांगलो उडास दवरा, दोळ्याने प्रत्यक्ष देखले. पहिले बापा सवे आसले आणि उपरांत आमका प्रत्यक्ष जाल्ले. त्यांचे ससनाचे जीवित आम्ही साक्ष देऊन तुमका आम्ही तुमका साक्ष देऊन परग हांगासर खाली ते ससनाचे जीवित तुमका साक्ष देऊन आम्ही परग करता. या आम्ही बघला, आम्ही पळयला, ऐकला, हुंगला. नातर जायना मगाच्या भावा आणि बहिणी, नातर जायना. जर तर तू क्रिस्ताक सत मानताय तर, जेजू पुनर्जीवन झाला म्हणून सत मानताय तर, त्या जेजूक पुनर्जीवन दिल्या जेजू क्रिस्ताक आज हांवें तुवें साक्ष जावन जिवंक आसा. पेद्रून साक्ष दिली की ना, वडोळ मी आयकला मग तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आज जेन्ना तू अशें म्हणटाय जाल्यार तू तयार आसाय. क्रिस्त तू जिव्या देवाचो पूत एकलोच सोडवंदार. देखून पळया त्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक पेद्रू आनी जुवांव कशी साक्ष दिता जाणान गी मगाच्या भावा भयणीनो. जायते दाखले आसात, पूण हांगासर पळया पावलो रोमांत सुवार्थ प्रगट करता. लोक सगळो पावला विरोध आसा, पूण पावल धैर्यान पुनर्जीवन पण जेजूचे मुखार दवरून उलयता. आज मगाच्या भावा भयणो विरोध आसा जाय. विरोध ना तर काय करूं जायना. विरोध आसा जाल्यार त्या विरोधपणान तुवें जेजूकच साक्ष दी जाय. त्याच जीवन जेजूक साक्ष दिवन तुवें मुखार वचूं जाय. कितलीं व्हड व्हड लारां येतात तुमी दर्यान पळयतात न्हू. कालच हांवें आयकलें बारीक स्पीड बोटीन पावल्या तांकां तेंचो वाडलें, आमकां त्या बऱ्याक वयर. कित्याक आमी तांतू आमकां समाधान ना. हें जिवीत लारां कशें खातर न्हू बोट मुखार वता. 1-2 लारां खातर खाता येता की ना. त्याच प्रमाणे मगाच्या भावण पावल पळय कसो त्या जिविताच्या शब्दाक साक्ष दिता. धर्मतुजी कृत्यां अवस्वर 20:8-20-3 ॲक्ट 28:23 आमी ऐकूया कशी साक्ष पळय पावल दिता पळय. ह्या पासून तांणी एक दीस नेमलो. त्या दिसा तांचे भितरले 12 जण पावलाच्या बिडाराक आयले. सकाळी तावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन सकाळी तावन सांज पर्यंत तांच्या लागीं उलोवन सकाळी तावन सांज सोंपतल्या कोणाक जेम येवना थंयसर. कित्याक म्हळ्यार हें तारण तांकां आसा मेळटा म्हणलें ते खात्री तांकां जाल्या. कित्याक म्हळ्यार मगाच्या बाबड ताणें तें उतर स्विकार केल्यार म्हाका हें तारण आसा म्हूण तांकां कळीत आसा. ना तर तांकां कॅरलेस जाला. लोक कॅरलेस काण घेता वचोन दी, पूण कोणाक कॅर आसा पळय, कॅर न्ही म्हळ्यार कोण जागृत आसा पळया ताका मात्र मेळटा हें जिवीत ना. सकाळी तावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या राजा विशयान साक्ष दिली. पळया देवाच्या राजा विशयांत ताणें साक्ष दिली. 1 मिनिट कोरिंथकारांक बरोवन सांत पावल सांगता न्ही अवस्वर 15 पळया 3-4 कितें आयकूया आमी. पळया ते संदेशाक तो साक्ष दिता. कसलो संदेश. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 15:3-4 वास. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिल्लो तो संदेश. पळया हो संदेश कोणा विशयान संदेश मगाच्या भावा आनी भयणी. जेजू क्रिस्त विशयान तो जिवंत जाला त्या विशयांतलो संदेश. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे 3ऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टी पडलो. पळया वडोळा मी आयकलां हे सगळे ताच्या जिवनपणाचो तो संदेश क्रिस्ता विशयांतलो संदेश तांणी पळयलो न्ही. 40 दीस मुसर 500 लोकांनी जेजू जिवन जाल्लो पळयलो की ना.
पूण आज मोगाच्या भावा जर तर ही शिकोण तूं मानून घेताय तर ते तूं ताराण तूं जडतलोय. हे सत तूं स्विकार करताय तर तूं ताराण जडतलोय. ना तर आमकां दुसऱ्या खंयच्यान ताराण नाका. काले ताराण जिवीत आसा सोम्याच्या क्रिस्ताच्या उतरान मुखांतर मोगाच्या भावा आनी भयणी. हाचे वर तें जिवीत दुसरें खंयचेंच ना. देखून पळयात हातून धर्म वर 20 आणि 8 वास आनी उपरांत 30 वास. ते मध्ये 20 आणि 90 ना. देखून सडवणेचो हो संदेश पण सडवणेचो संदेश ही सडवणचो संदेश म्हळ्यार तुवें सत मानलाय तर तूं सत मानताय तर तुका सडवण आसा. जुदेव न्हय आसलेल्यांक पाटयला म्हूण तुमी जाणा जाया. पळ्या जुदेव न्हय आसल्यांक म्हणजे हर एकल्यांक आसा. हे कोण स्वीकार करता हर एकल्यांक जिवीत आसा. ताका ते कान दितले. पाऊल थंय आपल्या भाड्याच्या बिडारांत पावल पळ्या भाड्याच्या बिडारांत आसा. 2 वर्सां तो भाड्याच्या बिडारांत रावन देवाचो संदेश म्हणजे जेजूस स्वामी तो जीवन जाला पुनर्जीवन जाला म्हणलो तो बरवसो दिता. वो संदेश प्रगट करता आणि वो संदेश स्वीकार केल्ल्यांक जिवीत मेळटा आणि ते जिवितांनी आपणायले आनी मुखार पुर्ती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयिल्ल्या सक्तांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुर्त्या धैर्यान पुर्तें धैर्य अर्धें धैर्य न्हय मोगाच्या भावा म्हणजे जेन्ना तूं स्वीकार करताय तुका पुर्तें धैर्य. जेन्ना जेजूक तूं स्वीकार केलाय तुका धैर्य बळ भलायकी. ओडो आमी आयकला न्ही गी उजयनी तो उल्लेख केला. म्हळ्यार कितें हें बळ कोण दिता. तुज्या हातांक बळ कोण दिता. तुज्या पांयांक बळ कोण दिता. तुज्या कुडीक बळ कोण दिता. तुज्या आत्म्याचें बळ कोण दिता. ऍक्ट 1:8 एक पिढी आयकुया. धर्म त्या वसवर 1:8 पळ्या तो पळयत आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां धैर्य ना तर संवसाराचें धैर्य खाली संवसाराक मात्र मोगाच्या भावा म्हणून त्या देवाच्या राजा भितर हेजेला त्या आत्मीक धैर्य तुका म्हाका मेळो जाय. वास पूण तुमचेर पवित्रात्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितले. आज ही साक्ष म्हळ्यार कितें खंयसरी वचून खंयच्या गांवांत वचून खंयच्या जाग्यार वचून पुनर्जीवन जाल्यार जेजूक तुमी साक्ष दिया. ताणें केलें आसर्यां विस्मितां बरेपण हें सगळें ताचें तुमी साक्ष दिया. कित्याक जेजून सगळें पयल्यांत सिसांक सांगून दिलां गिना. व्हडलो सकाळचें शिकून तुमी आयकलां तुमी. पळया देवाचें योजन पेद्रू थंय देवाचें योजन आशिल्लें. तें पेद्रू थंय कितें म्हणजे पेद्रू कितें करतलो म्हणलें जेजून पयल्यान दाखोवन दिलां आनी तें घडलां गिना. जुदास कितें करतलो म्हणलें तेंय दाखोवन दिलां मुखार तेंय घडलां वय म्हूण. पूण स्विकार केल्लो पेद्रू जिवीत आपणायता आनी जेजूक स्विकार करिनातलो जुदास मरण आपणायता. फरक पळया. जागे आशिल्लीं त्या दारवटांतल्यान भितर सरतलीं विशेवांत आशिल्लीं न्हिदेंत आशिल्लीं कसो जुदासा बरें. हें म्हजें उतार न्ही. आज आमकां भिरांत ना देखून मोगाच्या भावा भयणीनो आमी कुडीची काळी भलायकी पळयता. कुडीच्या भलायकी कांयच जायना. अशी गोमटी दूग आलोवं जायना खालतोन. हांगा कांय प्रॉब्लेम ना. कांयच प्रॉब्लेम. कित्याक हांव इतलेंच मागता सोम्या तुवें म्हाका आपयलाय हांव तयार आसा. तितलेंच. कित्याक आमकां भिरांत कित्याक आमी तयार ना. जर तूं स्विकार केलाय जेजूक तुका मागीर गरजच ना मोगाच्या भाव. तुजें तें धैर्य पवित्र व्हडलो आयकलां वय म्हूण तो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तें धैर्य ताचें धैर्य तुज्या अस्कतकांत कोण तुका आदार. तोच पवित्र आत्मो तुका आदार. आदारानी नागಬೇಕು ನನಗೆ ಆಧಾರಾನಿ ನಾಗಬೇಕು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಬೆಳಗಿ ಬೆಳಕಾಗಿರಲು ಆಧಾರ ನೀನಾಗಬೇಕು. ಆಧಾರ್ಮಕಾದಿ ಸೊಮಿಯಾ ಜಿಣಿಯೇನ್ आधार्मकादी सोमिया जिणी मोजी उजवाडांत जीव आधार्मकादी सोमिया. कीर्तन 120 आणि 4:8 वास. शाम्स 124:8 कोण आधार पळय सर्वेस्पर तुजो म्हजो आधार आनी कोणूच आधार न्ही. तोच क्रिस्त तुका म्हाका आधार मोगाच्या भावा आनी भयणी. सर्वेस्पराचे नावी आमचो आधार. सर्वेस्पराच्या नावी आमचो आधार. ताणे रचला सर्गानी संसार. सर्गानी संसार. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो आज कोणे सर्वेस्पराचो आधार म्हळ्यार कोण. जेजू म्हळ्यार कोण. आयकलां बाप आनी हांव एकच म्हणा वय मू.
सांगला गे ना जॉन 10:30 ऐकूया एक पटी जॉन 10:30 हांव आनी बाप एकच कोणे हांव आनी बाप एकच जेजू तोस्सू सोमी जेजू तोस्सू खाल आज तोस्सू सदां काळ तोस्सू आता आनी सदा सोमी जेजू तोस्सू काल आज तोस्सू सदां काळ तोस्सू हांगा हॉलांत असल्यार जेजूस घरा पुनर गेल्यार जेजूस म्हज्या घरा गेल्यार जेजूस आनी संवसाराच्या खंयच्याय जाग्यार गेल्यार जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो इतलोच जेजूस आनी तो बदलना म्हाकाच्या बावळ आमी मनीस बदलता पूण जेजू केन्नाच बदलना एक उडाच दवरा प्रिचार बदलतले या जाग बदलतले शिकोणदार बदलतले जेजू मात केदीच बदलचो ना उडाच दवरा आनी त्या बदलनात आसल्या जेजूचेर तुमी विश्वास दवरला तुमी निराश केदीच जायचे ना हें सत मोगाच्या भावा म्हणून आज हें सत तुमी स्विकार करता जाल्यार आज आमी निराश कित्याक आमकां आदार ना कित्याक आमी निराधार कित्याक आधार दितल्याक आमी सोडला निराधार आसल्या मनशाक आमी धरला कशें जुदासान मनशा म्हणजे ह्या जागाक धरलो देखून तो गेलो पेद्रुणू जेजूक धरलो जेजूचेर विश्वास दवरलो हेंच मोगाच्या भावा म्हणून देखून जिनभर ह्या सरस्वराचेर विश्वास दवरा त्या सोम्याचेर क्रिस्ताचेर विश्वास दवरा आनी कितें करता मुखार पळय आयकुया धर्मकृत्या वचवर 4:18-20 आमी आयकुया पळया थंयसर पेद्रू आनी जुवांव शिकप ना जाणवाय ना जाल्यार इतल्या धैर्यान कित्याक एका तोंट्यातय तांणी केल्लें बरेंपण ते पळयतात पूण तोंट्यातय बरेंपण केल्लें कोणें ते दाखोवन दितात तोंट्याक हांवें बरें केल्लें न्हय क्रिस्ताच्या नांवान तो बरो जाला आनी सगळो लोक तो थंयसर मागीर भिया लायलो सांबाळी जाला हांगा कशें आतां कितें करचें गे म्हणून पूण पेद्रू आनी जुवांव कितल्या धैर्यान जेजूक पर्ग करतात ऐका धर्मकृत्या अवस्वर 4:18-20 देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाय तुमी कितें करयत ते म्हणटात कितें म्हळ्यार तुमी कितें करयत ते प्रधान याजक आनी सगळे सांगतात तुमी दुसरें कितें करा जेजूचें नांव एक मात काडनाकात हांगा हांव तुमकां सांगता तुमी कितेंय म्हणा जेजूचें नांव सोडून दुसरें कितेंय करा पूण जेजूचें नांव मात्र धरा ते मात्र नांव सुटका दिवचें एकच नांव दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिवना कोणाचें नांव तें जेजूचें नांव येसु नाम ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ तो एकलोच आनी कोणी ना रक्षक तोच सर्वस्परी तोच तुजो सांबाळणार तुजो पोसणार तोच मोगाच्या भावा भयणीनो आनी कोणी ना तुजो दुसरो कोणीच ना एकलोच तो वास आनी शिकून दिनाय म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली पूण पेद्रून आनी जुवांव तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकुचें प्रास तुमकां आयकुचें समा धैर्य तांकां खंयच्यान आयलें खंयच्यान आयलें कित्याक तांकां तें जाणा आसलें आमी देवाच्या नांवान जेजूच्या नांवान आमी शुवर्ता या प्रगट करता संदेश प्रगटा आमकां ते जैलान घालतले आमकां मारतले बोडयतले हे दीस आमचो ज्यूस काडटले जाणा आसा जाल्यार हें धैर्य तांकां कशें मेळ्ळें पवित्र आत्म्याचें बळ मेळ्ळें तांकां आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या बळा मुखार सगळो संवसारान म्हजो जीव काडला कित्याक तांणी सत मानलें त्या जेजूक जेजून सुवार्ता प्रगट केली ताका खाडलो जुवान सुवार्ता प्रगट केली खाडलो ह्या सिसांक दवरलें गी म्हाकाच्या भावा म्हणून जाल्यार ते भियेले गी कोणाकच ते भियेले गी हांकार उलोवनात कित्याक क्रिस्ता समेत जीवसो बरवसो तांकां आसलो एक दीस हांव क्रिस्ता प्रगट करता तर या क्रिस्ता सत म्हणटा तर एक दीस हांव खंडीत त्या पुनर्जीवनपणांत जेजू सांगाता भागीदार जातलो जर हांगा हांव हारलो थंयसर हांव हुमडून म्हळ्यार थंयसर म्हाका वांटो आसना कशें त्या दार म्हाका तें बंद जातलें म्हणलो बरवसो तांकां आसलो देखून ते धैर्यान भरले आनी एक पटी तें धैर्य तांकां मेळ्ळें मागीर त्या फाटीं गेले की ना आनी कितें जाता हे तुमीच समजून घेया आमी कितें देखलां आनी आयकलां ते प्रगट करिनासतना रावूंक पळय आज सकाळीं जावन आमी कितें आयकलें तेंच कितें पळयलां तांणी कितें आयकलां तेंच आमी कितें हांगा तांच्या उतरां मुखार देवाच्या उतरां मुखार आयकलां समजलां पळयलां हुंगलां आनी केलां तेंच तुमकां आतां दिवचें आतां केल्लें दिलां म्हणजे खंयचें केल्लें पोटा गेल्लें म्हणजे नाकात देवाचें उतर हे परत परत नवें एवढो पदरा सांगला न्ही की कितले बडी 3 वर्सां तशी कोण पूण कितें जाता
आमी परत परत तें आयकतात आमकां नवें जाता. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू. काळजान नवें जाया, आत्म्यान मनांत मन नवें जावं दी, काळीज नवें जावं दी, चिंताप नवें जावं दी. मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर, मन म्हजें नितळ कर, चिंताप म्हजें निर्मळ कर, काळीज म्हजें कलतें कर, जिवीत म्हजें. जेन्ना तुजें मन नवें जाता, काळीज तुजें कलतें जाता, तुका जिवीत मोगाच्या भावा म्हणून त्या तारणाचो बरवसो तो तुका दितलो. पळया उत्पत्ती पुस्तकांत अवस्वर 1 आनी पयली वळ आमी आयकुया. पळया कोणे रचला तो सर्ग आनी संवसार. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पळया आकाश आनी पृथ्वी रचल्या, त्या आकाश आनी पृथ्वी रचल्याचो उडास करा, ताका सत म्हणा, ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगता सो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची, ताची महिमा गावया, ताका वळखुया, ताका वर्णया, ताका साक्ष दिवया. तो म्हजो आधार, तो म्हजो आसरो, तो म्हजें कडप, तो म्हजो बुरूज, तो म्हजें कोटें, तोच सर्वस्व म्हजो आनी तुजो. वय मू आमचो सर्वस्व तो एकलो मात मोगाच्या बाबून, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आमी आयकला न्ही, तेंचो तो परत एक आयकुया. किर्तन 121:2, किर्तन 121:2 वास. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आधार, सर्वेस्पर तावन येता म्हजो आधार. आतां मुखली वळ वास. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. रचलेल्याक स्वीकार करा. आत्म्या रुपार आसा तो मोगाच्या भावण, तो आत्म्या रुपार आमकां तो आधार दिवन, आत्म्याचो आधार. आमी काली म्हणटा की कुडीचो आधार न्हय मोगाच्या भावा भयणो, आत्म्याचो आधार तो आमकां दिवन आसा. जर आत्म्याचो आधार आमकां मेळ्ळो जाल्यार कुडी विशयान खंत करची गरज ना. जर आमी कुडीची खंत करता आमकां कांयच मेळना. आज तुमच्या मुखार हांव देरान सांगता, कुडी तो कित्याक हांव सांगता, आमी कुडीच्या विशयान केदींच जेजू कडेन मागोवंक ना आनी मुखारय मागचो ना. त्या आत्म्याच्या सक्तेन मोगाच्या भावा भयणो आज आसल्या वरवीं, तीच कृपा ताणें दिल्ल्या वरवीं, त्याच सोम्या जेजूच्या रक्तान आज पळया मोगाच्या तुमच्या मुखार उबो आसा, तुमी हांगा बसून आसात. वय मू आमकां कोणें कृपा दिल्या, कोणाचो आधार आमकां, त्या आत्म्याचो आधार. देखून तो आत्म्या रुपार आसा मोगाच्या भावा भयणो. देखून आत्म्या रुपार आसतना आमकां कितें उडोवली सांगलां, आमकां कितें म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवट आसतना, भेंटतना, सवरतना आमकां दुखता की ना. आतां पांटे खातरतना पळय कितें जाता जाणा मी रडता म्हळ्यार आमगे रडतना कशें रडता, जोर आसता न्ही गे. हां, रडतना दुकां येतात की ना, पांटे खातरतना उदक देंवता की ना. आतां दीक आसल्यार दीक पडटा, दीक नासल्याक वाली खातारा, वालीना कितें येता, उदक येताना एका सायडीन फुंका पळय बसो बसो देंवता. लोक आतां खातर म्हटल्यार कांय ना, पूण ताका फुंकल्यार वाल धरून देंवता पळय उदक. हांव कितें म्हूण सांगता म्हळ्यार दुखता वय, पूण हें स्विकार करता आसतना आत्म्याचो आधार. देखून आमी सोंड धांवचें गी मोगाच्या भावा भयणीनो, न्हय मोगाच्या भावा भयणो. देखून तो जेजू म्हणटा ताचेर विश्वास दवरा, कितेंय दर ना हालोवन दी, या दर यो गाजोवन दी, उसांबळ जावं दी, कितेंय जावं दी, वारें येवं दी, कितें येवं दी, त्या सोम्यातय घट्ट बरवसो दवरा. कित्याक म्हळ्यार वो बरवसो ताचेर दवरता आसतना तो केदींच सोडिना म्हणटात जेजू. जेजू म्हणटा हांव तुमकां सोडिचो ना, म्हजो हात तुमकां, तुमचो हात हांव धरून तुमकां चलयतलो. तें एक खंतर आसा, इल्लें तुमी आयका. थोड्यांक समजना जाल्यार थोड्यांक कन्नडा समजना, देखून आमकां तें पयलें सांगलें. कोण जेजू सत म्हणटा कदाळा ओडले बरो दाखलो दिला भावान. वय मू कसलो दिल्लो पळय. आनी घोव आनी बायल सुरू कितलें बरें आसता आमी. वय मू आतां ना म्हण आतां अकरेमसरी बऱ्यांत आसता हांव तशें सांगचें न्ही, पूण पळय कितें जाता की म्हळ्यार एके फावटी कितें जाता, घोव लाचार जाता, काम ना, देदेस्पर जाता, कायिल्लें शकता, आनी कितें जाता म्हणटाना मागीर बायल सोडचें गी तसल्यांक. त्या वेळार विश्वास वय म्हूण देखून जेजू असल्या वेळार तो तुका घट्ट धरतलो. म्हज्या एकवटांत तुमकां केदींच वचून सोडचो ना, कित्याक तो भेंटता, सवरतना आमकां दुखता, आनी त्या वेळार तूं विश्वास त्या सर्वेस्पर रावताय. तूं म्हजे तावन खंय म्हूण पळय धांवतलो म्हणटा देवाचें उतर.
खंय म्हण वेतोलय संवसाराच्या खंयच्या गांवाक वेतोलय एकेका गांवांत अमेरिका वसर तांची परिस्थिती पळयल्यार तुमच्या दोळ्यान दुख म्हाका बरें म्हणजे आमच्याच कुटुंबाच्या एकल्या मनशान सांगतना म्हाका दोळ्यान दुख आयलें. आज आमी कितली भागी संतोशान आमच्या कुटुंबान आमी जिवन आसा मोगाच्या भावण परगांव येतात वय कितले कश्ट आसात मोगाच्या भावा भयणो कितले घडीत आसा तुमच्या दोळ्या मुखार आसात. देखून जेजू कितें म्हणटा ह्या वेळार तुमी घट्ट म्हणजे थंय घट्ट रावा आनी हांव तुमकां घट्ट धरतलो केदींच तुमकां सोडचो ना म्हणटा. ನಾನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಇರುವಾತನು ನೀನು ಬಾಯಪಟ್ಟು ಓಡಬಾರದು ನನ್ನ ಮಾತ ನಂಬಿ ಸ್ಥಿರವಾಗಿರು ನಿನ್ನ ಬಿಡಲಾರೆ ಬಿಡೆನು ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಆ ಮಾತು ಹೇಳಿದ ನನ್ನ ತ ಹೇಳಿದ ನಲ್ಲವೇ ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಆ ಮಾತು ಹೇಳಿದ ನನ್ನ ತ ಹೇಳಿದ ನಲ್ಲವೇ ಸುತ್ತಲೂ ಹೂಗಳು ಬಾಡಿ ಹೋದರು ಮೇಲೆ ಸ್ವರ್ಗದೋಳು ತಾಗಲಾಗದು ಅಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಬರುವಾತನು ನನ್ನ ಬಿಡಲಾರ ನನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಡನು ಮುಂದೆ ಬಾವು ಕಷ್ಟ ಬಾರದಿದ್ದರು ಭಯ ಪಾಡಲಾರೆ ಯೇಸು ಇದ್ದಾನೆ ಬಾಲವಾಗಿ ನಿಂತು ಹರ್ಷಗೊಳ್ಳುವೆ ಯೇಸು ಬಿಡಲಾರ ಯೇಸು ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಡನು ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಆ ಮಾತು ಹೇಳಿದ ನನ್ನ ತ ಹೇಳಿದ ನಲ್ಲವೇ ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ನಾ ಕೈ ಬಿಡೆನು ಆ ಮಾತು ಹೇಳಿದ ನನ್ನ ತ ಹೇಳಿದ नल्लावे तो कधीच तुझो म्हजो हात सोडिसना जर तो विश्वास तुवें दवरलाय जाल्यार तो म्हजो रक्षक तसो म्हजो पोशाक ह्या सरस्वराचे ह्या जेजूचेर तुवें विश्वास दवरलाय तर मोगाच्या भाव भयणो दैराण सोम्याक क्रिस्ताक जिवनपणाक साक्ष दिया साक्ष जावन रावा भिये नाकात केन्नाय भिये नाकात बरो अवकाश आमकां दिला फादराबान खंयसर असो अवकाश मेळचो ना दादल्या मात न्ही स्त्रियांक कोणाक भुरग्यांक हर एकल्यांक अवकाश आसा पळया न्ही असले भाग आनी हे भाग तूं स्विकार करताय जाल्यार मानून घेताय जाल्यार मोगाच्या भाव भयणो तुका थारान तें पयस ना तूं त्या देवाच्या राजांत तूं आसतलोय आसाय तूं मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया ते धर्मदूत मागीर कितें करतात मुखार अवस्वर धर्मदूत करता अवस्वर 4 आनी वळू 20 आनी 3 20 आनी 4 त्या थोंट्या विशयांत ते थंय सांगता आसतना कितें म्हणटात पळया धर्मदूत थंयसर पळय वास सुटका मेळटस पळया सुटका पयले सुटका नातिल्ली कित्याक ह्या विशयांत पुनर्जीवनपणा विशयांत जेजू शिस जायते उलोवन ताणें ते स्विकार केलें आनी तांकां सुटका मेळ्ळी आनी हांगा सुटका मेळ्ळ्या उपरांत कितें जाता आयका
पेत्रू आणि जुआंव आपल्या जम्याशी पाटी गेले आणि प्रधान याजकांनी आणि मालगड्यांनी आपणा लागी कितें म्हणलें ते सगळे तांकां सांगी लागले. ते आयकून तांणी सगळ्यांनी एक मनान आपले ताळे देवाक उबान पळे आपले ताळे पहिले सत मानले आणि उपरांत आपले ताळे उबारले. हे परी मागले आणि हे परी मागले. पळय मग किती मागले? सर्वेस्परा अंतराळाच्या, भूमीच्या, दर्याच्या आणि तांतू असलेल्या सर्व वस्तूंच्या रचणाराक तांणी ताळे उबारले. सूर्य, चंद्र, आकाश, पृथ्वी, दर्यो, माश्ल्यो, सावजां, रान म्हणजे रूख, झाडां, फुलां, फळां सगळे रचलेल्या रचणाराक तांणी महिमा दिली. सृष्टी रचणारा, मनशा करतारा, संगीता नादान गावन हासन तुका हरसिता. सृष्टी रचणारा, मनशा करतारा, संगीता नादान गावन हासन तुका हरसिता. कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा. विशाल तो दर्यो वळच्यो त्यो न्हंयो, उजवाडती फांगतात चंद्र आनी सूर्य. विशाल तो दर्यो वळच्यो त्यो न्हंयो, उजवाडती फांगतात चंद्र आनी सूर्य. कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा. फुलां फळांनी भूमी सबयल्या, सुकण्या संवजांनी पृथ्वी ही भरल्या. फुलां फळांनी भूमी सबयल्या, सुकण्या संवजांनी पृथ्वी ही भरल्या. कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी वर्णूंक तुजी महिमा, कशी तुजी वर्णूंक महिमा. सृष्टी रचणारा, मनशा करणारा, संगीता नादान गावन हासन तुका हरसिता. पळय म्हाका भाव म्हणा कशें हरसूंक जाय. ही सगळी सृष्टी या सरस्पराक रचणाराक हरसिता, वर्णिता, ती लेगून साक्ष दिता. पूण आमकां मनीस जाल्ल्या पळय देवान आपल्या सारक्याच्या रचल्या मनशाक न्ही मनशा रचलो वय म्हूण. पूण मनीस आज कितलो पाटी आसा पळया. उडोवल्या मेकले न्ही तो सांगतना कितें पळय क्रिस्तांव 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 म्हणटात. एक उतर एकल्याच्या क्रिस्ताच्या तोंडांत देवाचे उतर आयले थंयसर येवंक ना. कित्याक ताणें रचणाराक ताणें स्विकार करूं ना. काल धर्म मात धरला. इतल्यार पावना मगाच्या भावा भयणीनो. तातूंत धर्म त्या 4:30 आणि 3 ऐकूया. ॲक्ट 4:34. धर्मदूत व्हड सामर्थ्यान कसली सामर्थ्य कोणें तांकां दिलें तें बोळ खंयच्यान आयलें. जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक ते साक्ष दिवन आसले मगाच्या भावा भयणीनो. आज ह्या संवसार आसा की कोण म्हणे अशें साक्ष दितले आसा की. कित्याक ना. कित्याक म्हळ्यार ताणें ते स्विकार करूंक ना. दमदूत व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले आणि लोक तांकां वर्त्या मानान लेखतलो. व्हड सामर्थ्येन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक ते साक्ष दिवन आसले. आज आमी साक्ष दिवंक कित्याक गळाय करूंक जाय. गळाय नाका जेजूको मेळोंको गळाय नाका. गळाय नाका जेजूको मेळोंको गळाय नाका. धांवन येया रे बेगीनस येया रे जेजूको मेळोंको बेगीनस येया. धांवन येया रे बेगीनस येया रे जेजूको मेळोंको गळाय नाका. आमकां कितें जालां जाणा न्ही बेजार पावनाका. कोणी कांय दिता जाल्यार बायबल वांटतना या आनी कितें बूक वांटतना आनी कितें जाल्यार धांवन आमी येता वय मू. पूण देवाचे उतर करूंक एक ल्हान साक्ष दिवंक. या जेजू जिवन जाला म्हणलें सगळ्या मुखार धैर्यान हें सत हांवें स्विकार केलां. ह्या जाग्यार म्हाका हें सत कळ्ळी जालां म्हूण कोण एकलो आसा की म्हाका त्या कॅलेंडर दिया. आत्तां लायन लागता हांगा वय मू. हांव तुमकां दुखोवंक न्ही पूण तुवें आनी हांवें जागे जावंक तयार जावच्या खातीर केदळ आमी तयार जावचें मगाच्या भावा भयणीनो. जेवंक खावंक गी खाणावर वेगी नाका मगाच्या भावा भयणीनो. ह्या संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक आमी तयार जावचें नाका. पूण ह्या जिविताच्या उतराक तुवें आनी हांवें तयार जावंक जाय. हो अवकाश उरल्या कडेन मेळना. उरल्या कडेन लायकांक वयर येवंक ना. पळया तुमी ना कितें सांगल्यार कितें ताणें सांगलां तें मात्र आमकां उलोवंक अवकाश. पूण हांगा जेजूच्या जिवनपणा साक्ष आमकां आडकाळ आसा की
अडकळ ना ताका साक्षी अवकाश असा मगाच्या भाव देखून तुझ्या सेवकाने दैरान उतार परगडीचे कर म्हणतात धर्मदूत. आज ये तुझे ते म्हणजे ते आयल्यार मात्र झालं जायना. धर्मदूत तेव्हा 4 वळ 29 दैरान परगड करीशे ते पळ्या कशे मागतात पळया. आणि आता सर्वेस्परा तांच्या बेश्टावण्या कुशीन तू लक्ष दी आणि आम्ही तुझ्या सेवकांनी कोणे बेश्टावणी जेजूचे उतर फोंदा घालून जायना. जेजूचे उतर वयर आसा देव वयर आसा आत्म्यार पार आसा आज उतरार पारतो आसा. कोणाच्या बेश्टावण्या वरवीं देवाचे उतर पोंदा पडना. मनीस पोंदा पडता पण देवाचे उतर केदनीस पोंदा पडना. मगाच्या बाबण असले धैर्य तो पळयतो आमकां दितलो स्वीकार केल्ल्यांक. देवाचे उतर स्वीकार केल्ल्यांक मात्र धैर्य उरल्यांक धैर्य ना. धैर्य ना आनी म्हणजे तुमकां तुमचे धैर्य येवं दी. क्रिस्ता थंय जीवनपणाक साक्षी धैर्य येवं दी. आनी मुखार तुझे उत्तर धैर्यान परगटीचें कर. पळय आनी धैर्यान देखून धैर्यान परगट कित्याक आमचें काळीज नितळ आसा एवढं सांगला मू. काळीज नितळ आसाचे मोह नितळ आसाचे तोंडांतली उतराय नितळ आसाचे. मगाच्या भावा म्हणून हांगा जेजू म्हणून भायर जुजे जावन वचो. हांगा जेजू म्हणटा भायर वचून जुजे जावन वचो. ही उतरां जेजूक मानवनांत. किर्तान 19 वळ 14 वास श्याम 1914 पळय तुज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या तोंडांतली उतरां तुका मानवो सर्वेस्परा. म्हज्या काळजाची चिंतां तुका मानवो. म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाची चिंतां तुका मानो सर्वेस्परा. तुका मानवो सर्वेस्परा. म्हज्या खडपा म्हज्या थारोखा. पळया म्हज्या मगाच्या भावा भयणीनो ही उतरां जर तर तुमी स्वीकार करतात कित्याक कोण बागी एवढो आयकलां तोमासाक म्हणलें न्ही जेजून कित्याक म्हणलें तूं म्हाका पळयताय देखून न्ही सत म्हणटाय पळय नासतना सत म्हणटा ते सड बागी म्हणा मू. किर्तान 146 5 to 6 वास श्याम 146 5 to 6. जाका जाकोबाचो देव आदार दिता जो सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो करूच बागी. कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतो आसा ते सगळे. तो ससनाक विश्वासीपण सांबाळता. पळया मोगाच्या भावा ताचेर विश्वास दवरलो बागी. पळया न्ही आज कशें तें उतर सत पळया. आज आमी जेजू पळोवंक जाता की पूण ताचें उतर आसा की ना त्या उतरांचेर विश्वास तूं दवरतना तूं सर्व वरवीं बागी. मोगाच्या भावा देखून पळया देवाचे उतारी सांगता गोड्यांचें बोळ ताका प्रसन्न करिना आनी तुजी सुडसुडाय ताका नाका. म्हजी सुडसुडाय ताका नाका. आज आमच्या मनशाचे चिंता भाशेन जाला हो हांव हुशार न्ही तुजें हुशार काय कोणाकच कांयच करूंक जावचें ना मोगाच्या भावा म्हणून. पूण तूं खालतो जावन तुजें काळीज खालतें आसा तुजें मोन नितळ आसा जाल्यार मोगाच्या भाव जें कितें तूं करताय तें ताका मानूं वतलें. उडोवन आयकलां वय मू. पळय किर्तन 147 10 to 11 पळय गोड्याचें बोळ ताका प्रसन्न करिना मनशांची सुडसुडीत दावी ताका नाका म्हणटा देवाचें उतर. गोड्याचे बोळ ताका प्रसन्न करिना. आमी कितें करना साव आमी गोड्याच्या म्हाका धांव पळयता कितलो दीस धांवन तोलोय. म्हाका एक बारे विचित्र दोळे आमकां इतले घडीत आसात ते पळयताले की उडयता मागीर हांगा सुकता लायन सुकता मागीर थोड्यांचे अश्यो आमी घालपाक नासतना अश्यो ते बाबा बाबा. आज पळयतना एक बिरमो दिसता सम्यांक कली परिस्थिती उडास येवच्या काय दिताले घडीत घडीत आसात थंय जाल्यार तांकां उडास येचे. एका दोगा भावां सांगून जाला ऑलरेडी हांवें. तुमकां पळया म्हाका पळया म्हजे की प्राय ल्हान तांची म्हजी प्राय व्हड पूण तांकां आज उठोवंक जायना चलोवंक जायना. म्हाका धांव म्हळ्यार धांवता इतले पयशे. आतां हें खंय धांवच्यान खंय फाटी ना पूण इल्लें दुखता फांकर दुखत खंय फुरत खंय सड जावन इल्लें सेवलो केला तितल्यान नाल्यार धांवोंक कांय प्रॉब्लेम ना. पळया कितें म्हणटा गोड्याचे बोळ ताका प्रसन्न करिना मनशाची सुटसुडीत धांव ताका मानवना. जी ताका भियोन चलतात आनी ताच्या मोगाचेर विश्वास दवरतात ती सर्वेस्पराक मानतात. पळया मोगाच्या जी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात तूं जो विश्वास जर तर तुवें सर्वेस्पराचेर दवरलाय तुका कोण कितेंय कितें सांगल्यार तुका कांयच परवा ना. एक उडास दवरा. जर तुवें तुज्या त्या सर्वेस्परा देवाचेर रचणाराचेर विश्वास तुवें दवरलाय जाल्यार कोण कितें सांगून दी तुका तें बाधक पडना. कित्याक तुवें कोणाचेर विश्वास दवरलाय त्या सर्गान आनी तोच तुजेर आशिर्वाद घालता म्हणटा. किर्तन 115 वळ 15 वास तोच सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार रचलेलो सर्वेस्परच तुजेर आशिर्वाद घालता. वो आशिर्वाद तुजेर पड जाल्यार त्या सर्वेस्पराचेर तुवें विश्वास दवरल्यार मात्र. किर्तन 115 वळ 15 सर्ग आनी संसार रचलेलो सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. पळय कोण आशिर्वाद घालता तोच सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार रचलेलो सर्वेस्पर तुजेर म्हजेर आमचेर कोणाचेर म्हणजे अर्थ कितें म्हळ्यार कोण ताचेर विश्वास दवरतात
तांचेर हर एकल्याचेर आशिर्वाद पळया ताचेर एकल्याचेर विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा हे खंतार मात गी हे उतरां सरी आसा की ना आमी आतां कितें आयकलें परत वास हे पोटी सर्ग आनी संसार रचलेलो सर्वेस्पर तुमचेर आशीर्वाद घालूं पळया वो आशीर्वाद आमचेर पडटलो मोगाच्या भावा भयणीनो जेन्ना ताचेर विश्वास आमी दवरल्या वेळार देखून पळया थंयसर जेरेमिया म्हणटा आहा सर्वेस्परा तुका सर्व संगती साध्य आमी चिंता हो म्हाका जायना कित्याक जायना म्हजो विश्वास ताचेर ना देखून म्हाका जायना सांपावलो सांगता न्ही गी कितें म्हणटा बिलिपी घरां सांगता न्ही गी सोम्या सोमे संगती करूंक हांव सांगता कित्याक तो सांगता वो बरोवच ताणें त्या पुनर्जीवन जाल्यार जेजूचेर क्रिस्ताचेर ताणें दवरला देखून जाणें सर्वेस्पराचे मनशाच्या जेजूचेर क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला ताका असाध्य म्हणल्यार कांयच ना एकुडाच दवरा असाध्य म्हणल्यार कांयच ना म्हाकाच्या भावा भयणीनो जेरेमिया 32:17 जेरेमियाचो बूक अवस्व 30 आनी 2 वोळ 17 पळया न्ही कित्याक तुज्या त्या बावल्यान तुज्या बळान हो संवसार तुवें रचलाय मनशाक चिंतूंक साध्य आसा की ह्या संवसाराचेर तूं एक नजर घाल नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर आज आमची भिरांत पिडेचेर जाल्यार पिडेचेर न्हय त्या सर्गांनी म्हणजे तो पृथ्वी रचल्या पृथ्वीचेर तुजी एक नजर तुवें गुंडायल्यार तुजी पिडा खाल्या तुजी ती पिडा आमी पिडा वेळ दवरता न्हय म्हाकाच्या भावा भयणो कसली पिडा आसून ती कांयच न्ही कित्याक ताका सगळें करूंक तो सकता पळय वास आहा सर्वेस्परा देवा तुवें तुजे वर्ते पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावल्यान आकाश आनी पृथ्वी रचल्याय तुका कितेंच असाध्य ना देखून जबान म्हणलें सर्वेस्परा तुका कांयच असाध्य न्हय तुका असाध्य ना म्हूण तो ताणें स्विकार केला आज तुवें हांवें हेंचो स्विकार करीत जाय तुका असाध्य म्हणल्यार कांयच ना पूण तुवें कितें करूंक जाय इल्ली वावट येवंक आसा खाली बसला जाता गी इल्ली वावट येवंक आसा न्ही गी सकाळीं हांवें आयकलां वावट आसा इल्लें प्रयत्न आसा तें प्रयत्न खाली ताका एकल्या स्विकार करता आसतना हें सगळें साध्य जाता किर्तन 130 आनी 4 वोळ 3 कित्याक सर्ग आनी संवसार रचला ताणें एकल्यान मोगाच्या आनी ताचेर विश्वास दवरलो खंय लजे पडटलो गी ताका भिरांत आसा गी किर्तन 130 आनी 4 वोळ 3 सर्वेस्पर सर्ग आनी संवसार असो रचणार सियोनातावन तुजेर आशीर्वाद घालूं पळया मोगाच्या सियोन म्हळ्यार खंय त्या पर्वतार त्या सर्गीच्या राजतान तो तुजेर आशिर्वाद घालता म्हजेर आशिर्वाद घालता ताचेर विश्वास दवरतना त्या क्रिस्ताक सत म्हणटा आसतना तो जिवन जाला आनी हे दीस तो म्हाका ताच्या जिवनपणान भागीदार करतलो म्हणलो भरवसो तुका आसा जाल्यार पळय हो आशिर्वाद तुजेर ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका वर्ण कसे हांव सोबाय तुजी गायत सदा हांव स्तुती तुजी ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका मोग सम्या तुजो मीत मेर नासलो उतरान तुज्या हांव दादो जालो मोग सम्या तुजो मीत मेर नासलो उतरान तुज्या हांव दादो जालो ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका ये सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा मनशा करणारा महिमानंद तुका एकल्याकच महिमा एकल्याकच आनंद म्हणजे अर्थ कितें ताका एकल्याचेर ताचेर एकल्याचेर विश्वास दवरतना मोगाच्या भावनो तसो भरपूर आशिर्वाद पडटा पळया इजाया प्रवादीचें पुस्तक 30 आनी 7
ओळ 16 आणि 20 आमी ऐकूया. पळया दळबारांचो सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव तुजेर कसलो आशिर्वाद घालतलो पळया. Isaiah 37:16-20. दळबाराच्या सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा तू केरुबाचेर बसून आसाय. तू एकलोच संसाराच्या सगळ्या राज्यांचो देव. आकाश आणि पृथ्वी तुवें रचल्याय. आकाश आणि पृथ्वी तुवें रचल्याय. सर्वेस्परा तुझे कान दिवन ऐक. सर्वेस्परा तुझे दोळे उगडून पळे. जिव्या देवाच्यो केपडायो करूंक सेन्नाकेरीबान दुतांक धाडून सांगली उतरां ऐक. खरेंच सर्वेस्परा असिरियाच्या रायांनी राष्ट्रांच्यो आनी तांच्या देशांचो नाश केला. तांच्या देवांक उज्यांत उडयल्यात. तांणी तांचो नाश केलो कित्याक ते देव न्हय. पळया तांच्या देवान तांचे मास केला. आजकाल पळया कितें जाता संवसारान पळयला वयमू पूण आमचो देव मास खावचो देव गी. ताची कूड रगत आनी मास आमकां दिला गिना. असलो बरवस आमकां दिला गिना. मग च्या बाबा आमकां कितें आशिल्लें कित्याक ते देव न्हय. बगार मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुकाडाच्यो. पळया मगाच्या बाबा बिणो ते देव न्हय. मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो वस्तू हातांनी केल्ल्या वस्तून ते करता देखून तांकां कितें जाय ते सगळें दिवंक पडटा. पूण आमकां क्रिस्त जे देवान आपल्या हातान मनशार रचला वयमू आनी मुखार आनी फातरांच्यो कृत्यो देखून सर्वेस्परा आमच्या देवा या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार. आनी अशें संवसाराची सर्व राष्ट्रां तू सर्वेस्पर एकलोच देव. संवसाराची सर्व राष्ट्र म्हणजे संवसाराचो सर्व लोक हर एक मनीस तू एकलोच सर्वेस्परा देव म्हूण वळखून घे. आज अशें हांवें तुवें म्हणजे हर एका मनशांनी वळखूंक आसा. जर तूं वळखताय तर साश्टाचें जिवीत तुजें जातलें. तें वळखल्या मात देखून जुवांव पळया कसो साक्ष दिता. जुवांवच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 10:25 आमी ऐकूया. जॉन 10:25. साश्टाच्या जिविताच्या करणाराक कसो जुवांव साक्ष दिता. जेजू कशी साक्ष दिता पळया. जेजून तांकां जाप दिली. जेजू साक्ष दिता. जेजू जाप दिली. हांवें हाच्या आदींच तुमकां सांगलां. हांवें हाच्या आदींच तुमकां सांगलां. पूण तुमी सत मानिना. तुमी सत मानिना तर कशें मेळटलें. कशें आशिर्वाद पडटले आमकां. आमी जर तर ह्या जेजूक ह्या सर्वेस्पराक सत मानिना आनी कोणाक सत मानता आमकां आशिर्वाद आसा की मगाच्या भावा भयणीनो. हांगा वस्त्र तें गुणान सांगतना जायत्यांक बेजार जाता. जायते पयस वेतात. पूण सत तें सत जर सत तुमी स्विकार करतात तर तुमी त्या जिवितान भितर वेतल्यात. जर हें सत मगाच्या भावा भयणो हें सत प्रगट करता आसतना कितलो लोक आमकां विरोध करता जाल्यार धर्मदूत विरोध आसल्यार तांणी तें सत काले सुकोवन सांगलें गी भियेले गी. कित्याक म्हळ्यार मगाच्या भावा भयणीनो हें सत तुवें आनी हांवें स्विकार करिना जाल्यार आमकां तें जिवीत ना. मगाच्या भावा भयणीनो शिकोवण जर आमकां जायते मेळटले. ह्या जाग आमकां जायते मेळटले. सगळो संवसार आमच्या मुखार आसा. पूण जेजू आसा एकलोच देव. एकलोच खरो देव नीज देव जिवंत देव तो एकलोच मगाच्या भावा भयणीनो. पळया कितें जुदेवांक कितें सांगलां तेंच परत जेजून तांकां सांगलां. आतां परतून आमकां आयकूंक तेंच मेळटा. जॉन 10:26-29. आनी कांय दुसरें कांय नवेंच न्हय. तेंच जिवीत मगाच्या भावा भयणो ऐकूया आमी. कित्याक आमी सत मानिना तर आमकां ना तें वास. तरी पूण तुमी सत मानिनात कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां. वळ्यानी कोण जेजूक वळखता ताका मात्र सासणाचें जिवीत. हांव जेजू म्हणटा हांव तांकां सासणाचें जिवीत दितां. आनी ते केदींच नाश जावचे ना. ते केदींच नाश जावचे ना. वो बरवसो तुका आसा गी म्हाका आसा गी ह्या संवसाराच्या मनशांक आसा गी. वो बरवसो कोणें दिवचो. जेजू दिता तो बरवसो. हांव वाट सत आनी जिवीत. जॉन 14:6 आतां वाचचें नाका. जॉन 14:6 जेजूच म्हणला हांवच वाट सत आनी जिवीत. म्हज्या मारिपात गेल्या शिवाय कोणाचें बापासाची वचोंक जायना. हे सत तूं स्विकार करताय तर मगाच्या भावा भयणो त्या जिवितांत तूं आसाय. एकलो राय आसुल्लो. ही काणी न्ही ह्या काले म्हणटात आनी घडीची न्ही. चिंत्या एक तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार एक गाली दाखल्या खातीर. एक राय व्हडलो राय आनी एक दीस कितें करता म्हळ्यार एका रेस्टॉरंटाक येता. राय न्ही व्हडलो एका रेस्टॉरंट हॉटेलाक येता आनी थंय काम करतलो एकलो वेटर आसता. आनी वचून विचारता अळे सायबा तूं एका दिसा कितले खामायताय. एक वेटर एका हॉटेलान कितले खामायत पळया कितले खामायत न्ही. चिंता एका दिसा 1,000 रुपया खामायता चिंता आतां. आनी तें सांगून कितले तूं कितले खामायताय.
तितलें म्हणटा वेटर कांय इल्लो खडाक मनीस आसतलो जावं पुरो कोणाक भियोंस धैर्याक उलोवचो खंय पावला बरी जावं की पुरो म्हणचें तूं कितलें खामायता पळय तितल्यांत हांव खामायतां रायाक आयलो राग खालें म्हणटाय सगळो देश वो म्हजो आनी तूं म्हणटाय तुजें तितल्यांत हांव वो परतून म्हणटा वय तूं कितलें खामायताय पळय तितलेंच हांव खामायतां तूं एका दिसा कितलें जोडताय पळय तेंच हांव जोडन आसा आतां कितें समजलें हो राय थटक जालो असलो मनीस ह्या संवसारांत आसा हांव हांगा राय जावन कोणी एक म्हजे मुखार उलोवंक तयार ना आनी हो म्हणटा तूं कितलें जोडताय तितलें हांव जोडटां देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर कितें म्हणटा आयकुया जोवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 40:4 तावन 40:6 पळय हाका जाप पळय कशी आसा पळय जॉन 12:44-46 जेजू तवळ उठल्या ताळ्यान म्हणालो जो कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका सत मानचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सत मानता पळय ताका सत मानचें आनी म्हाका धाडलेल्या प्रास ताका सत मानता जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना पळय म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना कित्याक तो उजवाड तूं पळयताय तो उजवाड हांव पळयतां जावं पुरो तो राय जायते आसा तुज्या कडेन पूण ह्या वेटरा कडेन काय येना दिसकूल पूण पळय थंयसर तो सत मानता तूं सत मानशी जाल्यार तूं महिमा देखतली कित्याक म्हळ्यार तूं सत मानताय तर तुका जिवीत मेळटलें पळय माथेवाच्या आनी एक ओपार आसा तातूंत आमी आयकुया माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 20 थंय एक तर आमकां मुखार आयकूंक मेळटा ती ओपार कसली सर्गींच्या राजाची म्हणजे त्या वावराड्या विशयान आसा न्ही वावराडी कितें हेडींग वाचता सर दाखा मळ्यांतलो वावराडी वय मू तो थंयसर कितें करता म्हळ्यार तो धनी ताच्या दाखा मळ्यांत वावर करच्या खातीर पांत्यार उठोवन वेता पांत्यार उठोवन वचून थंय आशिल्ल्या सवारांक पळयता आनी तांकां सगळ्यांक रुपयाचें एक नाणें दिता म्हूण बसयता आनी तांच्या कामाक त्या दाखा मळ्यान धाडता वय मू ₹1 नाणें दिवन दिता म्हूण तांकां धाडता आनी तो येतात आनी उपरांत सकाळींच्या 9 वरार तो परतून अशें भायर येताना ताका परतून थंयसर थोडे जळ मेळटात कित्याक बसल्यात कांय ना गिना काम ना वसा तुमकां फावो माजूर दिता म्हणटा आनी धाडता कितल्या वरार 9 वरार आनी उपरांत 12 वरार तो परतून वता परतून थोडे आसात तांकांय तेंच म्हणटा आनी धाडता उपरांत येता 3 वरार दनपारांच्या आनी परतून येताना अशें दिसता तांकांय म्हणटा वसा तुमकां फावो माजूर दिता वसा काम करा आनी उपरांत 5 वरां पावता 5 वरां परतून येता आसतना परतून थोडे मेळटात तांकांय धाडता आनी तांकां धाडन जाल्या उपरांत तें कितें जाता ते 5 वरां गेल्ले 6 वरां म्हणजे 1 वराचें काम करतात आनी 6 वरार धनी सांगता मोकादमाक सांगता तांची माजूरी दिता आसतना कशें दी सुरूतान आयिल्ल्यान दिनाका निमाण्यातून आयिल्ल्यान दी म्हणटा आनी निमाण्याक आयिल्ल्यांक ₹1 तो दिता उपरांत आयिल्ल्यांक ₹1 निमाणे जाताना लास्टाक सुरू गेल्ले पयलें जें बॅज आसा न्ही सकाळीं 6 वरां जावंक पुरो पयलें गेल्लें बॅज चिंतून आतां खंडीत 1 वर आयलें आमकां चड मेळटलें चिंता वय मू पूण पळया देवाचें हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार देवाचें हांव तुका सांगूंक कितें आशिल्लें म्हाका एकल्यान सांगिल्लें आसा बाबा हांव वाचतां आयकतां पूण म्हज्या मतीन उडास उरना कितलें फावटी हांव वाचल्यार कितलें केल्यार म्हज्या मतीन उडासच उरना तर म्हाका सर्गेचें राज नांगी आतां तशें सांगतल्यांक देवाचें उतर कितें सांगता तातूंत 10वी वळ वास उपरांत पयलें कामाक धरलेल्याची सत्य आयली आपणाक चड मेळटलें म्हूण तांणी चिंतलें पूण तांकांय मेळ्ळें जण एकल्याक ₹1 नाणें ₹1 नाणें पळय ₹1 नाणें म्हळ्यार अर्थ कितें मोगाच्या जेजू तूं सत मानताय तर जेजू जिवन जाला जेजू तूं स्वामी म्हूण तूं स्विकार करताय तुज्या काळजांत तूं सत मानताय तुज्या वंटांत तूं उसारताय तर तुका साश्टाचें जिवीत आसा म्हणांगिना जेजून म्हणांगिना तर देखून मोगाचें कोणें निरासावंक आसा की कोणेंच निरासावंक ना कितली पळय कितलोय तूं ग्रेस्त आसूं दी कितली जाणवय आसूं दी कित्याक ते मुखार जायतीं उतरां आमकां आयकूंक मेळटा पळय पुस्तकांत जाणवय उरतली जी जाणवय दिल्या कोणें मोगाच्या भावा भयणीनो मनशाक जाणवय दिता तो कोण हांव न्ही सर्वेस्पर कित्याक हर एक मनीस जेजूक म्हणजे देवाक मोगाचो वैमू
कोणेंच ना वडो हे मायकला ती वळ एकलो वाट चुकोंक गेल्लो या सांडून गेल्लो पाटी येयलो सर्गीच्या राजान व्हरतो संतोष म्हणांक ना जेजून तर आज आमी हें कित्याक चिंतापूर तुवें प्रयत्न केला जालें प्रयत्न कर तुका प्रतिफळ आसा पळय थंयसर जुवांच्या शुभोद हांवसर 11:25 आनी 20 सो कितें म्हणटा पळय न्ही जॉन 11:25-26 पळय थंय मारता कितें म्हणटा जेजून तिका सांगले जेजू मारता म्हणटा हांवच पुनर्जीवनपणाने जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो कित्याक म्हळें बेश्टें म्हळें की सत म्हणलेल्याक मात सत म्हणटाय तर तुका जिवीत आसा सत म्हणनाय तर तुका आमकां तें पळयत म्हणना रेडी आसा तूं सत म्हणटाय तर जियेतलो आनी मुखार आनी जो कोण जिवंत आसा हें गरजेचें मगाच्या भाव भयणो हें गरजेचें जर तर आज आमी जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा आनी म्हाका जीवन आसतना सत म्हणजे मेल्या मागीर म्हणून सांगलें न्ही मेल्या मागीर सासण्याचो विशय मेळटा म्हणलो तो कोणा भरोसा म्हाका तो भरोसा ना हांवें तो कित्याक आज जीवन आसतना सत म्हणटा हेंचं सासणाचें जिवीत जॉन 17:3 कितें म्हणटा जो शुभोता वसोर 17:17 सासणाचें खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें सत म्हणचेंच सासणाचें जिवीत पळय ते सासनीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक सत म्हणजे तुवें जीव आसाचे की मरत जाय आतां मेल्ल्या खातीर आमी धाडटा म्हणटा जाता की म्हाका भावा भयणीनो तुवें सत मानलाय तर आमी सांगल्यार एकच सांगना एकच तुवें धाडटा म्हळ्यार एकच धाडिना म्हळ्यार कांय फरक पडना कित्याक तुवें जीव आसतना तुवें सत मानलाय देखून मारताक म्हणटा तूं म्हाका सत मानशी तर जिवंत आसोन तुवें सत मानी जाय मेल्या मागीर सत मानूं कोणाक जाता की कोणाकच जायना देखून जीव आसतना तूं सत मानताय जेजू सत मानताय तर तुजे वर तो भागी कोण आसा मगाच्या भाव म्हणून म्हज्या वर तो भागी आनी कोण आसा कोणाची पदवी कोणाचो अधिकार कोणाची जन्म कितें आसूं ती सगळी ताणें दिल्ली पळय हांगाच्या पाद्र्याबान वळून आमकां उल्लेख केला वय म्हूण कोणेंय सांगलें गे पाद्र्याबा तूं सगळो आशिर्वाद वय कित्याक त्या खऱ्या देवाच्या सरस्वराचेर त्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर शिवा फादर पाद्र्याबान तो बरवसो दवरल्या वरवीं वय मू तर आज आमी त्या सोम्याचेर बरवसो दवरल्या आमचें थंय जायना गी विस्मित आसरी आमकां जायना गी आमकां कितें भायर पळोवन आमच्या घरा भितर कितली म्हज्याच घरा भितर कितली विस्मित सदांच पळोवन आसा कसलो संतोश कितें आसो म्हाका तें भुरगें घेता म्हणटा व्हडलो ल्हान भुरगें तोंडांत पळय देवाची उतरां घालता आयकलां वय मू तें अशें आतां 2 दीस हांव सुरू केलां जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो म्हणटा पूण मागण्या वेळार निमाणें आमी दिंबेर पडटा आमी सरपडटा निमाणें मागणें जाता खंय येवन धांवून येवन दिंबेर पडटा हात उबारता हे देशां भुरगें पण कोणचीं भुरगीं अशीं भुरगीं रावतात कित्याक आज ती देख दिल्ल्या वरवीं आज तुवें सत मानल्या वरवीं हांवें सत मानल्या वरवीं पळय न्ही तें अशें हात उबारन मोगाच्या भावा म्हणून निमाणें आमचें सगळें अर्घ जाता आमचो तें हात सकयल देवयना आनी निमाणें अशें सरपडटा की सगळें सरपडून बापाचें पुताचें पळयतात म्हणजे तें काण मागीर उठोवन मागीर बेसांव मागचें पयलें जेजूचें बेसांव मागचें मागीर आमकां आमच्या कडेन बेसांव मागचें हें सगळें खंय थावन येता मोगाच्या भाव ल्हान भुरग्यां थंय त्या भुरग्यां थंय पळयता आसतना म्हाका अशें बगता की सोम्या वेळ उतरलो जाल्यार जेजू आमकां सोडता की वेळ उतरल्यार सोडता की तुवें सत मानल्यार जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20:8-30 म्हणसर आयकूया मार्क 10:28-30 पळय पेद्रूक जेजू कितें म्हणटा तो सत मानल्या वरवीं मां जाता तूं जर तर सत मानताय तुका मागीर दुसरें कांय व्हडलेची गरज ना आतां थोडी प्रायाची आसा वय मू तांकां समजता की आयकल्लें ना आयकता की समजना पूण तांणी काळजांत सत मानल्यार तांकां जिवीत आसा की ना आसा वास तितल्यार पेद्रून म्हळें आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला ताका जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पासत आनी स्वार्थे पासत आपलें घरदार आवय बापयक भावां भयणीक भुरग्यां बाळांक भयण भाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां आतां हें आयकोन आतां घर सोडूं वचनाकात थोड्यांची चिंता अशी आसा आतां सोडलां आतां 100 वांट्यान चड घरां हांगा बांदून मेळटलीं म्हणजे एका बायलेक घर पुरो सोडणें वचचें म्हण न्ही मोगाच्या भावा आनी भयणी अर्थ कितें म्हळ्यार तितून मुसर सोम्याक स्विकार करचें म्हळ्यार मागीर तुका संवसाराची आशा ना संवसाराच्या आशेंतल्यान तूं मुक्त जाताय आनी सोम्याच्या त्या आशेक तूं लागीं सरता आसतना एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोवे सदांच रावची एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सोवे सदांच रावची
तुका ही आशा येतली आणि ही आशा येता असताना मागीर तुका संवसाराची आशा म्हणली भोगची ना कित्याक सगळें तुका तो फावो करतलो. आज मनीस संवसाराच्याच आशे लाभदोन केदो व्हडलो ग्रेस जाता आनी निमाणें ताका तोंड दाखोवची गत ना. मागीर तुमी आजकाल पळयतात, तुमी पळयलां पुरो दिसता तुमकां संवसारांत कितें बरें जावन आसा. पयशे आसात, आस्त आसा, बदीक आसा, नांव आसा, सगळें आसा. आज कोणाच्या मुखार तोंड दाखोवची गत तोंड दाखोवंक जायना सगळ्या संवसारात. तसले मनीस आज कश्टण आसात. कित्याक संवसाराची आशा. जर सम्याची आशा धरल्यार आमकां लज आसा गी, आमकां कांय निरासांची गरज आसा गी. पळय कसो तो तुमकां राखतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी कितें तो ह्या काळान 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं, भुंयबाट सोडून घेतलो. पळया मोगाच्या ह्याच काळार सगळो आशिर्वाद तुका मेल्या मागीर न्हय जीव आसतना सगळें तुका ताची बेसावान तो तुका भरतलो, नेटयतलो. एका होकलेक नेटयल्या बरी तो तुका सोबयतलो, आत्म्यान सोबयतलो, आत्म्याच्या अभिषेक तुका करतलो. तें तुका पळयतात म्हणजे बोळ येतलें. त्याच पुन्हा जिवन जाल्यार जेजून कशें त्या आपोस्तालांचेर तो देवयलो पळयतात मग तोच पळयतात म्हणजे बोळ तुमचें थंय येतलें, आमचें थंय. कित्याक ताका आमी सत मानल्या वेळार मात्र मोगाच्या भावा आनी भयणी. देखून पळया निंगी फिलिपी घरांक सांपल बरो सांगता वचो 2:16 फिलिपी चॅप्टर 2:16 पळय. जिवीत दिता तें उतर हें सांबाळदारा. जें कितें तुमी आयकोन आसात तें उतर सम्याचें, उतर देवाचें, उतर बापाचें, उतर सर्गीचें उतर. हें सासणाचें उतर, सर्गीचें उतर, तें उतर, देवाचें उतर, हें तुमी सांबाळतात तर. वाच फिलिपी 2:16. आनी जिवीत दिता तें उतर तुमी उबान धरतल्यात. असली तुमची जिणी क्रिस्ताच्या पुनर्दर्शनाच्या दिसा म्हज्या आनंदाक कारण जातली. तें सहज अशें रंगस्थळार हांव धांवलां तें बेश्टें जावंक ना, तें बेश्टें जावचें ना, जावंक ना. वा म्हजी कश्ट वावंट व्यर्थ जावंक ना म्हूण तुमी सुरस्वात जावंक तुम्ही कसो सांगता पळय थंयसर सांग पावलो कसो सांगता. कित्याक हांव धांवलां वय हे कश्ट अनवरा मदें हांव धांवलां. कित्याक तें जिवनपण म्हणजे तें क्रिस्त सवें ते कितें म्हाका बसयलां तें म्हाका मेळोंक आसा. तें मेळटा म्हणसर हांव धांवतलो. आज असलो बरवसो तुका आसा जाल्यार मात्र ना तर तुजो बरवसो निराश जातलो. कांय इल्ले कश्ट आयले, कांय इल्ले निंदा आयली, कांय इल्ले वायट कितें पिडा आनी अनवरां येता आसतना आमी कितें जाता ओ देवरी तंडावच्या आवर बुडप्यार जायते तुमी आयकलां वय तुळया भशेन सांगलें. आनी म्हण कोणें म्हाका क्रिस्तांवांच्यानी सांगलें जेजू जेजू म्हणटा जेजू जाल्यार म्हाका अशे कश्ट येतात की. हांवें सांगलें जेजू आसल्यार म्हजे कश्ट परिहार जाल्यार म्हण हांवें मुखार दवरचें. मागीर तोंड जमतात. कित्याक मोगाच्या भावा भयण आमकां कित्याक कश्ट येता आसतना तुजी परीक्षा व्हडली सकाळीं सांगलां कश्ट येता आसतना परीक्षा आनी तूं जैत येवन जातलोय. देखून व्हडलो आमी आयकलां न्ही फिलिपी घरां बरोवन सांगपावलो अवस्व 3:10-11 पळय. क्रिस्ताक हांवें वळख जाय, ताचे थंय हांवें ताची पदवी हांवें आपणाय जाय, त्याच्या थंय हांवें जिवनपण भोगी जाय म्हूण. क्रिस्ताक हांवें वळख जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हूण म्हजी आशा. पळय एक आनी कितें मुगली वळ ताच्या कश्टांचो वांटेली पळय ताच्या कश्टांचो कश्टाक वांटेली जाय. कश्ट येता म्हणून भिये नाका. देखून त्या खंतान आयकलें खंताडा वय म्हूण कश्ट येता मागीर भियोवचें न्ही. पूण ह्या कश्टांचेर जैत वरी जाय मोगाच्या भावा भयणी. आमी कश्टां भियोवचें न्ही. जेजू कश्टां भियेलो गी, पावल कश्टां भियेलो गी, आपोस्तल म्हणजे देवाचे धर्मदूत जेजूचे धर्मदूत ते भियेले गी. कश्टांक ते भियोवन कश्टांक फूड कर मुखार गेले. देखून ताणें तो आपणायलो तो खुरो. आनी कितें म्हणटा कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हूण. मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो. कित्याक हे दीस म्हाका ही कूड सोडूंक आसतली. ही कूड सोडली म्हणटा त्या आत्मीक कुडीक हांवें चिडकचें तर हांगासर त्याच सोम्याक चिडकोन हांवें रावो जाय. कसो एक वाल आपल्या फांट्याक चिडको रावता गी, हे रुखाचे फांटे रुखाक चिडको रावता त्याच प्रमाणे ह्या क्रिस्ताक हांवें तुवें चिडको रावना जाल्यार आमकां तें पुनर्जीवन पण ना मोगाच्या भावा भयणो. आनी ताचे क्रिस्त सवे आमकां रावूंक जावचें ना. देखून हांगा खातरता भेंडता नित्य करता सुक्या फांट्यावर उज्यान घालता म्हणून अर्थ कितें अर्थ कितें मोगाच्या भावा भयणीनो. सुक्या फांट्या म्हळ्यार कोण सत्म नातलो तो सुकतलो मागीर ताका एकच वाट उलपंक उत्तू. हांगासर उजो उलपता तंचो उजो उलपता उलपना. आमकां खंयचो उजो जाय उजो जाय की गुजो जाय. आज गुजो गेल्लो आयक पडलेलो तुमी दनपारां. गुजो आमकां बरो बरो परमळ परमळ कळटा. पणसाचो गुजो गी या सुरणाचो गुजो कळटा की ना. वो परमळ तुमकां कळा जाय.
या परमळान तुम्ही राव जाई सोम्या सोम्या असलो परमळ त्या पुनर्जीवनपणाचो परमळ तुवें हांवें बोगी जाय काली काणा जेवणाचो परमळ न्ही बाणाले थंय आसा हांगा आमकां परमळ येता वय बाणाले थंय आसा हांगा परमळ येता हाच्याक व्हरतो परमळ त्या पुनर्जीवनपणाचो सोम्या सोम्या रावन सो परमळ येवंक जाय देखून मोगाच्या बाबड्या तांदून तो 13-14 कितें फाटल्यान घडलां कितें फाटीं आसा तें हांव विसरता म्हणटा सांबाळलो मुखार कितें म्हाका मेळोंक आसा जर तर मोगाच्या भावा भयणो मुखार कितें मेळोंक आसा ताची तुमी आशा सोडून हो फाटीं तें जालां फाटीं हें जालां अशें जालां तशें जालां म्हूण चिंतून रावल्यार तुमकां कितें मेळचें आसा तें सगळें दिल्यात जर तुमी फाटीं कितें घडलां तें विसरतात पळया मुखार तुमकां तयार आसा मुकुट वास भावा भयणीनो भावा भयणीनो कितल्या मोगान म्हणटा पळय भावा आनी भयण्यानो म्हजी ताव हांवें येदोळस संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना पूण इतलें मात हांव सांगता फाटलें आसा तें विसरता फुडें आसा तें धरूंक हांव वताडटा पळया फुडें आसा तें धरूंक हांव वताडटा म्हणटा फाटलें कितें घडी जालां फाटलें म्हळ्यार खंयचें तुमी जाणात सावलाची जिणी सावल कसो आसलो तो सगळें विसरता ते सगळें विसरता आनी मुखार सोम्या खातीर तो जिवन कुशी व्हरता कित्याक मुखार एक इनाम म्हाका तयार आसा तातूंत 15-16 वास आमी जाणटी जाल्ल्या सोमेस्तांनी ह्यास मनाची जावची पळया ह्यास मनाची आमी जाय तरी खंयचे एक संगतीन वेगळ्या अभिप्रायाची तुमी जाशात जाल्यार देवच तुमकां तें दाखोवन दितलो अशें आसता येदोळ पर्यंत आमी चल्ल्या त्या रस्त्यानच फुडें आमी मुखार पळया जेजून वाट दाखयल्या की ना आमकां हांव सत वाट म्हण दाखयल्या त्याच वाटेन आमी मुखार फुडें वसा ही वाट चुकोवन वचनाकात कितें आसूं ती ही एकच वाट आनी दुसरी वाट ना आमकां जिविताक वरची वाट एकच वाट त्याच वाटेन फुडें सरा देखून जॉन 6:68 तेंचो ती वाट दाखयता जो पळय ऐका जॉन 6:68 पळया पेद्रू सासणाच्या जिविताची वाट कशी दाखोवन दिता पळया सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक तुज्या लागीं मात्र आसात उतरां ती सासणीक जिविताची रोमन 2:7 आमारपणाची वाट सोदतेल्या मोगाच्या भावा भयणो सासणाचें जिवीत आसा ती वाट मात्र सासणाच्या जिवितावर पावयता वाच ती रसाणेन बऱ्यो करण्यो आदान महिमेची मानाची आनी आमरपणाची वाट सोदतेल्या तो सासनीक जिवीत दितलो तो सासणाचें जिवीत दितलो जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 5:13 आनी कोणी न्ही तोच जेजू जावन आसा जीवनपण तिच वाट तेंच सासणाचें जिवीत वास फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 5:13 देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला ससनाचे जिवीत तुमचे ते आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयता आयकलें गी परत वास कोणाचेर तुमी विश्वास दवरला देवाच्या पुत्र म्हणजे जेजू क्रिस्ताचेर तुमी विश्वास दवरला ससनाचे जिवीत तुमचे ते आसा म्हूण ससनाचे जर तर तुवें आनी हांवें या कोणेय मनशांनी याच जेजूचेर म्हणजे देवाच्या पुताचेर आनी देवाचेर विश्वास तुमी दवरला ससनाचें जिवीत तुमचें जातलें आनी तुमचें तें आसतलें हेंच जिवीत सदांकाल उरचें तसलें जिवीत जेजूक वळखा जेजू स्विकार करा आनी तेंच जिवीत तुमचें जातलें हेंच भाग आमा सर्वांक देव भोग मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.